Welcome back to Inqua News. Environmentalist Rajendra Kerkar has criticized Minister Subhash Shirodkar's Mahadev remarks, claiming Kalsa Kunkumbi water is already reaching Karnataka's Malaprabha basin. He urged the government to take note of legal and the environmental implication of the ongoing diversion works. कणकुंबी हांगासर कळसा नाला जो आसा तो पुराय तरेन नश्ट केल्लो आसा आनी त्या नाल्या भितर तेंच्यांनी बांदकाम करून भुयारी कालवे अंतर्गत तेंच्यांनी खणून बांदकाम केल्लेलें आसा आनी सद्या आमी जर मलप्रभेचे पात्र आसा त्या पात्रा कडेन नजर मारली जाल्यार तीन जे वेंट आसा तीन तोणां जी आसा तितूंतल्यान उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रार वयता तितूंतले एक कडले जे उदक आसा हे स्पश्टपणे कळटा की ते उदक जे आसा ते कळसाचें उदक आसा म्हणजेच म्हादयच्या खोऱ्यांतलें उदक जें आसा हे मलप्रभेच्या पात्रांत गेल्लेलें आसा. गोंय सरकारान हे मान्य केल्लेलें आसा आनी जे विधान केल्लेलें आसा त्या विधानान पुराय तरेन अज्ञान जें आसा हे अज्ञान परगटायिल्लें आसा आमच्या जलस्रोत मंत्र्यान की उदक जें आसा तें व्हरपाक तांकां यश येयलेलें ना. खरें म्हळ्यार आमच्या राज्याचो जेन्ना मंत्री अशा प्रकारचे विधान करता तेन्ना हातूंतल्यान एक गोंधळूच व्यक्त जाता. एकंदर कर्नाटकान कळसाचें काम जें आसा हे पुराय करून आतां ते भांडुराचें काम काज जें आसा तें सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान यत्न करीत आसा. तेच्या खातीर तेंच्यांनी प्राथमीक सर्वेक्षण आसा तें केल्लेलें आसा. पायपां तयार करपा खातीर युरिया उत्पादन करपाची प्रक्रिया जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा. एकूच आतां म्हादय बचाव अभियानाची जी याचिका आसली 2006 त्या वेळार कर्नाटकाच्या वकिलान मान्य केलेलें की आमी उदक वळोवचें ना आनी आमी उदकाचो वापर करचो ना. आनी त्याच प्रमाणे 2018 14 ऑगस्टाक जो आदेश दिल्लो निकाल दिल्लो लवादान तर तितून तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लें आसा की 3.9 टीएमसी फीट उदक जें आसा तें कर्नाटकाक व्हरपाक मलप्रभेच्या पात्रान मेळटालें पूण तेच्या खातीर आवश्यक जें आसा ते पर्यावरणीय ना हरकत दाखले आनी वन्यजिवाच्या नदरेंतल्यान ना हरकत दाखले पयलीं घेवपाक जाय. आजून मेरेन कर्नाटकाक हे दाखले मेळोंक ना. पूण एक गजाल खरी आसा आनी हेच्या पयलीं गोंयच्या साबार लोकांनी पळयलेलें आसा. गोंयचे WRDचे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी पळयलेलें आसा की उदक कशा रितीन मलप्रभेच्या पात्रान वयता आनी अशा पद्दतीन आमच्या राज्याचो मंत्री जेन्ना म्हणटा की हे उदक व्हरपाक कर्नाटकाक यश येवंक ना हे पुराय चुकीचें आसा. वस्तुस्थितीचो विपर्यास करीत आसा आनी आतां कर्नाटकान तिळारीचें उदक जें आसा तें मार्कंडेय नदीच्या पात्रान व्हरपा खातीर बेळगांवच्या लोकांक पिवपाचें उदक मेळना अशा प्रकारचो दावो करून आतां तिळारीचें उदक तांकां व्हरपाचें आसा. म्हणजे हांगासर 3.9 टीएमसी फीट उदक. तेराईचो प्रकल्प जो आसा तो गोंय आनी महाराष्ट्राचो प्रकल्प आसा. तर कोलीक हांगासर जे नाले आसा ते वळोवन परस्पर कर्नाटकान व्हरपाक खातीर तेंचे यत्न सुरू केल्लेले आनी राकोसकोप जे धरण आसा जलाशय आसा त्या धरणा खातीर उदक जें आसा हे मार्कंडेय नदीन व्हरपा खातीर तेंचो प्रयत्न चल्लेलो आसा. कर्नाटक ज्या पद्दतीन काम करता तें पळयल्यार तेंचो सगळो द्राविडी प्राणायाम आसा. हालींच तेंचे जे कृषी मंत्री आसा नरेंद्र स्वामी तेंच्यांनी स्पश्टीकरण केल्लें की मैत्रीपूर्ण वातावरणान गोंय महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तीन राज्यांनी एकठांय येवन ह्या संदर्भात चर्चा करपाक जाय. अरे कसली चर्चा करताले जेन्ना सर्वोच्च न्यायालयान हो विशय आसा सर्वोच्च न्यायालयान सुनावणी जावनी आनी सर्वोच्च न्यायालयाच्या माध्यमांतल्यान हो विशय जो आसा तो आतां सुटावो जावपाच्या वाटेर आसा आनी अशा वेळार तुमी मैत्रीपूर्ण म्हणजे चर्चा करूनच हो विशय सोडोवपाचे अशें जे म्हणटात हे पुराय चुकीचें आसा. आमी कर्नाटकाक पिवपाचें उदक दिवपा खातीर केन्नाच न्हयकार दिलेले ना. पूण कर्नाटक हे जे दावो करता की पिवपा खातीर उदक हे पुराय तरेन फड आसा. पिवपाचें उदक जर तांकां जाय जाल्यार तेच्या खातीर मलप्रभा आनी हेर ज्यो न्हंयो आसा त्या न्हंयेन तांकां अतिरिक्त उदक उपलब्ध आसा तें उदक तेंच्यान वापरूंक येता. त्या शिवाय बेनीहल्ला नाला जो आसा धारवाडच्या लागसार तर तेचें उदक जें आसा हें तांकां वापरपाक येता. पूण तें उदक न वापरता कर्नाटक सरकार गोंय वाटेन येवपी उदक जें आसा तें वळोवन व्हरपाक सोदता. ही पुराय चुकीची गजाल आसा आनी आमचे जे जलस्रोत मंत्री आसा आमचे मुखेलमंत्री जे आसा यांच्यांनी गांभीर्यान हो विशय जर घेवंक ना जाल्यार
एक दीस कर्नाटक आमकां फटयताले हातून मातूय दुबाना सध्या कणकुंबी हांगासर तेंच्यांनी जे कितें केल्लेलें आसा त्या संदर्भात सुनावणी जेन्ना जाताली तेन्ना तो प्रश्न सुटावो जातालो. हेच्या पयलीं तांकां लवादान आदेश दिल्लो की तुमी जे उदक व्हरपा खातीर जे कितें षडयंत्र रचलेलें आसा ते पुराय तरेन बंद करा म्हणून सांगलेलें. आनी त्या उपरांत कर्नाटकान तो जो वेंट आसा तो प्लग केल्ल्याचो दावो केल्लो. पूण अशें आसतना उदक जें आसा ते मलप्रभेच्या खऱ्यान वचा आसलें. आनी होच विशय जो आसा ही वस्तुस्थिती आसा. ही वस्तुस्थिती गेल्या 4.5 वर्सां आपूण आपल्या दोळ्यांनी मंत्री ह्या नात्यान तेंच्यांनी पळोवपाक जाय आसली. गोंयचे सद्याचे जे जलस्रोत खात्याचे मुख्य अभियंता आसा आनी तेंची जी व्हडली म्हादय सेला खातीर टीम केल्लेली आसा, ह्या टिमीन आयज मेरेन थंय भेट दिल्लेली ना. तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाय. आनी एकंदर कशा रितीन उदक जें आसा तें मोठ्या प्रमाणात मलप्रभेच्या पात्रान वयता. ह्या संदर्भात पळोवणी करची आनी मागीरूच उडोवची. सध्या ह्या संदर्भात गोंय सरकार जे कितें उलयता ते पुराय लोकांची दिशाभूल करपी आसा. आनी गोंय सरकारान हो प्रश्न जो आसा हो गांभीर्यान घेवपाक जाय. नाजाल्यार ह्या प्रश्नाचेर आमची फसवणूक जातली हातूंत मातूय दुबाव.